हांगा मडगांव सोसडो सोसड्या उज पेटलो एरावंड 12:30 सुमार उज पेटलो आनी 1:30 सुमार गाडी येवपाक लागली फायर ब्रिगेडाचेर म्हणल्यार ऑलमोस्ट 1 आवर डिफरन्स आनी हाजेर कळटा की हो कोणे तरी पर्पजली घातला असो जाल्यार 1 आवर लागना हाफ एन अवरा भितर गाडी पावपाक आशिल्ली सेकेंडली प्री प्लॅनिंग हाजेर आसा की ती आमी एवरी इयर जो सोसडो गार्बेज कवर करता प्लास्टीक घालून सो आजून पासून कितें घालूं ना एक्च्युली तेंच्यांनी फर्स्ट वीक ऑफ मे घालप आसता पूण आतां एंड ऑफ मे जाली आतां 8 दिसांनी पावस पडटलो सो तें खबर आशिल्ली हो उज घालतलो आनी उज पेट्टलो आनी तेन्नाच हें आमी मागीर तेजे उपरांत घालतले म्हूण तर 10-15 लाखां सुमार एक एस्टिमेट जाता प्लास्टिकाचो तें सगळें स्कॅम सगळें खावपाचें तर हांव डिमांड करता इमिजिएटली जे हाजेर जे स्कॅम हें व्हडली स्कॅम आसा हाजेर ताबडतोब इन्क्वायरी घालची आमकां कॉल आयिल्ले उज पेट्टलो म्हणून तिका 1:40 हांव इमिजिएटली जेन्ना हांव एक्चुली हांव पणजे आसलेलो हांव पणजे धांवन येयला एक्चुली कॉल हे म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळटा हांव लॅक्चर आसलो लॅक्चर दिवपाक इमिजिएटली येयला आनी जेन्ना हांणी म्हाका कॉल केल्ले तेका हांव जाणा हें सिट्युएशन कितें तें हें सिट्युएशन इमिजिएटली गाडी कुच्चर हें वेरना गाडी मागूंक लागले कित्याक एक गाडी करता आनी करता म्हळ्यार एका टायम लागता आनी हें झुकून घालपाचें न्ही हें डीप हें वेरी डीप आसा भितर तेजे हीट तितली भितर हीट वयता तितली ती किंवा तो भायर सरत रावतलो तितलो इंटरनल कंपाशन तें इनसायड तें कंपाशन चालू आसता तेंचे हीट तितली हीट जातली तितली आनी तेका धुवत भायर सरतलो तितलें तें लागत रावता तें पालना तशें करून तेका काडूंक जाय पडटा तें कंप्लिटली एस्टिमेट करता जाल्यार काडून तें काडून काडून हॉल करून करून आसा पॉसिबल आसा हें काडूंक पॉसिबल न्ही हें लागता कितलो टायम आनी कितले जेसीपी विशय हाडून हें जेसीपी म्हणजे 5-6 दीस लागले हें थोडे ना हें इल्लेशें ना ही हायटूच चोयल्यार तूं कळटली कितली हायट